बहुतेक ह्या वाड्यान आमी थ्रू MLA लेड फंड म्हणजे जो आमकां CMान 2.5 कोटी रुपया दिल्लो तातूंतलो हें एक काम आसा. अशी तांणी एक 20 कामां प्रत्येक बाकीच्या सगळ्या वॉर्डांनी आयल्या आणि म्हाका दिसता पयल्या फावटी ऑनरेबल CMान प्रत्येक आमदाराक सेपरेटली एक फंड दिलो 2.5 कोटी आणि आपल्या वॉर्डांनी डेव्हलपमेंट करपा खातीर जंय जंय आमी पावना एकदां PWDची बी कामां जायना थंय बारीक बारीक कामां घेवपाक आमकां एक मदतीचो हात दिलो. ताच्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच लास्ट टायम पासून असेंब्लीन डिक्लेअर केलें ताणें की जे आमचो नॉर्मल फंड आसतलो 40 कोटी रुपया एका वर्साक तो ताणें रेज करून 100 कोटीचेर व्हेला. म्हणजे इतली फंड दिसता म्हाका पयले फावटी खंयच्याच सरकारान खंयच्या आमदाराक नाजाल्यार हाका दिला. आणि ह्या फंडाच्या अतिरिक्त पासून वेगळे वेगळे कार्यक्रम नाजाल्यार वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स हाडून आमी ते क्लियर करून घेतिल्ले आसा. ह्या वाड्या खातीर आनी एक बरी गजाल म्हणजे रोखडोच आमचो बस स्टँडाचें काम सुरवात जाता आणि मोठो बस स्टँड हाजे म्हाका दिसता प्लॅनिंग सगळें जाल्लें. NBCC ही संघटना ते काम करतली आणि फुडल्या विकान ते आपल्या कॅबिनेटीन तो प्लॅन घालतले आनी तो अप्रूव करतलो. हे सगळे वाड्यावाल्यांचो डिमांड आशिल्लो की थंय एक ग्रावंड आसचो म्हणून, कित्याक ताणें पयलीं पासून ते खेळटाले. सो तो ग्रावंडाचो पासून समावेश ह्या प्लॅना भितर केल्लो आसा आणि एक बरो हे आनी हो ग्रावंड म्हाका दिसता जातलो. ह्या वाड्यावयली जितलीय कामां आसा आतां आमी ह्याच वाड्याची दुसऱ्या हातून आतांच एक इनॉग्रेशन करून आयल्या सिवरेजीचें आणि अशें करून ह्या वाड्यार जितलीं कामां जावपाक जाय ती हाजी आसूं, रिटेनिंग वॉलाची आसूं, हाजी आसूं नाजाल्यार बाकीची गटरांची आसूं, ही सगळी फुडल्या एक वर्सा भितर आमी क्लियर करतले. आणि 2-3 कामां आमी रिटेनिंग वॉलाची स्टार्टूय केल्या, रॉक बोल्डिंगाची कामां स्टार्ट केल्या. हांगा पळयता की दोंगर आसा आणि जशें ह्या वॉर्डान दोनूय कडेन आमी थंय अरावंड 5 कोटीचें काम करून थंय स्टेबिलायज केल्लो स्लोप गोवा शिपयार्डा फुडें. तशेंच हांगाय बी स्टेबिलायजेशन चालू आसा आणि हे सगळ्या लोकांक पूर्ण पाठिंबो दिवपाचो आमचो निर्धार आसा तो आमी पुराय करता. ताचे बद्दल उलोवप म्हणजे आनी कितें उलोवपाचें उरलां. आत्ताच आमी एक इनॉग्रेशन ह्याच वॉर्डान केल्लेलें आसा कृष्णा देवळा कडेन सिवरेजीच्या पायपलायना खातीर. आनी आतां हांगा पेवर्साचेर जोरान कामां चाललेलीं आसा. हांव चड कांय उलयना. ताजी तशें हांगाच्या रहिवासीन सांगलां हांगाचो बस स्टँड एक 2 म्हयन्यान सुरू जातलो आनी ह्या लोकल्सांक कितें काम धंदो मेळपाक जाय म्हणून तोय आमी प्रयत्न करतले. राजीक सांगता हांगा जी जॉबां फुडें जॉबांचो इश्यू आसा पूण एकदां कितें आसता जॉबा खातीर 2 पोस्ट आसता आनी 100 हें करता तेन्ना थंय खंय तरी मेळपाचो मातसो प्रॉब्लम जाता. पूण खंय तरी जॉबाचें मातशें राजीक ह्या वॉर्डाचो प्रयत्न करपाचो. बरी कामां चाललेलीं आसा. लोक तुज्या वांगडा आसा. कोणूय रावोनी इलेक्शनाक ताचो फरक पडपाना. लोक डेव्हलपमेंटाकूच वयता आनी हें डेव्हलपमेंट जेन्ना 30 वर्सांत जें घडोवंक ना तें आतां 3 वर्सां घडटा. पूण ते अशेंच काम करपाचें तुका देव दामोदराचो आशिर्वाद आसा आनी ह्या लोकांचो आशिर्वाद आसा. तूं फुडलो MLA नाल्यार मिनिस्टर जातलो हें आमचो एक अशें हें आसलें. देव बरें. हांव ताजी थँक्स म्हणटा कित्याक जावं बारीक सुद्दां काम असो पूण तेणें फुडाकार घेवन जें काम करप तेकाच एप्रिशिएट करपाचें म्हणटा. आनी आतां तेणें आमचेच नुकतेंच आमच्या मुडवेलान सुद्दां काम स्टार्ट करून येयलेलो आहा इनॉग्रेशन. इवन आतां हांगा म्हाजें येवपाचें कारण कित्याक हांव हांगा हें म्हजें आवयलें घर. सो ल्हानाचें व्हड हांगा जालें ना. आमकां खबर आसा हांगासर कितले प्रॉब्लम आमकां फेस जाल्लो तो. पावसा दिसांनी आख्खे उदकान बसून आमचें उदक भरून घरान येयलेलें आमी शिपेडान सुद्दां धांवलेलीं मनशां आसा. सो हांव ताजी खरेंच थँक्स म्हणटा कित्याक ताणें जावं इल्लेशें सुद्दां जावं पूण ताणें स्टार्ट केलें. आनी हांव इतलें मागता आतां आमचो ग्रावंड आसतलो आमी पयलीं थंय खेळटाले. आतां आमकां तो ग्रावंड आमच्या भुरग्यांक ना. आमचे भुरगे पयशे दिवन भायर वयता खेळपाक.
सो हांव मागता तो जाता तितले मातसो बेगीन तो ग्रावंड करचो, कित्याक आतां क्रिकेट फुटबॉलाक आमच्या गोंयान खूब हे आसा आनी आमचे भुरगे फुडें सरोंक शकता जाल्यार हांव मागता ते एक करचें. आनी एक बस स्टँडाचेर ताणें आश्वासन दिल्लेलेंच आसा कितें 1-2 म्हयन्यान मागीर हे जातलेंच म्हणून. इवन थंय सुद्दां आमच्या गोंयकारांक सुद्दां अशी फॅसिलिटीज मेळची जावं तेंकांय थंय कितें फर्स्ट प्रेफरन्स आमकां मेळचो असो आमच्या लोकल हांकां वाड्या वयल्यांक जावं इवन आमच्या वास्कोकारांक. सो हांव हे फर्स्ट कित्याक फाल्यां सकाळीं कोणें म्हणूंक जावना आमकां थंय कांय मेळना. सेकेंड आतां येयल्लोच आसा तेन्ना हांव म्हणूंक सोदता कितें आमचे जॉबाचे खूब बाई भुरगे आमचे सांगता आमचे जॉब जायना ते म्हणटा आमी एप्लाय केला म्हणटा पूण जायना म्हणटा. सो ते मातशें एक करचें कित्याक आतां नेक्स्ट आनी 1-2 वर्सां इलेक्शन आसतलें. पयलीं सगळे म्हणटा आमी हे करता ते करता पूण तुका एक कांयच रिजन आसतना बाबा आपल्यान हे करूं ना ते करूं ना कित्याक ऑलरेडी फोटोज आसतले तेजेर तुवें काम केलां म्हणून. आनी हे 20 वर्सान आतां इतले वास्कोन डेवलप जावना ते आतां जाल्लेले आहा. इवन वास्कोन वयता तेन्ना पळोवंक शकता आमी कितें कितें डेवलप केलां तें. सो नेक्स्ट हेका सुद्दां आमी तुज्या वांगडा आसतलीं आनी हेंचें आतां कितें काम आहा तें बारीक सुद्दां जावं पूण एक आपलें अशें म्हणून करून घेवचें इतलेंच मागता. आमी आयज आमचो दाजीबाई आमच्या वाड्यार येयला आहा वळान भोंवतेर आनी आमची जोशी चाळ. दाजीबाईचें कौतूक करता तितलें कमी कित्याक की जसो तो काम करूंक सोदता वाड्यार आमच्या की तो थांबत ना काम करपाक. तो म्हणटा सदां उडोवंक अरे आनी कितें काम आसल्यार सांग आनी खंय कितें करपाक कामां सांगा. जसो तो निवडून येयलो इलेक्शन जालें जसो पयलीं आमचो रस्त्याचो क्लियर केलें तेणी प्रॉब्लम कित्याक लागलो. सेकेंड ते सगळे घरांनी पेवर्स घालता तो खंयसर ज्या जाग्याचेर 10 जाणांचो जागो यूज जाता त्या जाग्याचेर पेवर्स घालून थंयसर क्लिनींग वर्क चालू आसा तेजो. म्हणजे ज्या जाग्याचेर पेवर्स घातले की थंयसर कचरो उडतालो लोक. जेन्ना पेवर्स घालता थंयसर ती एरिया क्लीन उरता आनी येता वयता लोकांची नजरी पळोवपाक बरी दिसता की तो जागो वाडो क्लीन आसा म्हणून. सेकेंड थिंग रिटेनिंग वॉलाचे आमचे इश्यूज सॉल्व करीत आहा तो खूब जागे कित्याक आमची हिली एरिया आसा आनी आमकां रिटेनिंग वॉलाची खूब गरज आसा. तरी तेणी दाजीबाईन आमचो गेल्या पावसासून रिटेनिंग वॉल काम चालू केला. तशेंच आतां फुडें आनी सिवेजीचें आमचें एक काम आसा. सिवेज लायन आमकां कंपल्सरी जाय. आतां दाजीबाई कसो प्लॅन करतलो कितें करतलो दाजीबाईक आसा पूण आमकां नक्कीच खबर आसा की दाजीबाई कितें करतलो तो वाड्या खातीर बरेंच करतलो आनी जाता तितले बेगीन आमकां काम करून वाड्याक बरे भशेन कितें दितलो. धन्यवाद.